बेळग्यात डेली लाईट नसता. डेली म्हणजे आता मग 6 महिने झाले लाईट डेली नसता. ऑलमोस्ट सकाळी जर दनपारां जर न्हिदलो तुम्ही जेवन मातशे 2 मिनटां पडले जाल्यार कमीत कमी 10 ते 15 मिनटां लाईट 15 फावटी ती लाईट वयता. डेली लाईट वयता. आता रातची ना काल 2-3 आमकां लाईट अजिबातच ना. राती काल तेंच्यांनी कितें केल्या ती रातच्यान लाईट आता सुरू जाल्या. इतके दीस लाईट नसलेली. म्हणजे लाईट डेली वयता. हेजो तांकां दिताल्यार तांकां कांयच तांकां कळना. म्हणजे ते सांगूंक शकना कांयच उलोवंक शकना ते. येई आनी ती येयना. येई हांगा आतां ना येयल्या उपरांत येयना. ते म्हणटा सांजचे या. आमचे इतके लोक सांजचे येवपाक परत तयार ना. सांजचे इतके लोक कशे येतले आमी आतां येयले जर परत येयले जाल्यार हांगासर आमी आनी रावचे ना. आद्देरी करतले लोक आमचे सगळं गांव जर येत जाल्यार वेळग्याचो गांव राव हांगा उगी रावचे ना. अशें म्हणून आमी आतां थोडक्यात लोक येवन पण तांकां सांगून वॉर्निंग दिवन वयता. तुमकां आतां कितें सांगलें तेंच्यांनी? आमकां तिने कांयच सांगलें ना. ते येई कडेन उलया म्हणटा ते सरा कडेन उलया. आमी आतां हें करता. येयना आं येयनासलो येय मेळना तुमकां. येई पणजे आहा पळय. आमी आतां कितें करता आतां दुसरे फावट येता ना एक फावटी जाली येवन वयता आमी सांजचे काय येवंक शकना. आमी फोन केल्या उपरांत येई घेयना. मागीर जर फोनार आमकां तो मेळना जाल्यार फोन करून येतले कशें आमी तें जायना. मागीर आमी आतां 2-3 एप्लिकेशन मारता. समथे बाबाक एक दिता हेंकां दिता आनी ढवळीकाराक एक धाडटा. इल्लेसा लाईट ना लाईट ना म्हणजे काय आता प्रत्येक 2 मिनटाचे 2 मिनटां लाईट वयता. परत आमी आतां आयज वाळपय वचून तांकां जे कांयतरी विचारूया कित्याक लागून लायट वयता. तर हांगा येयल्यानंतर हे पळय ते वगीर रावता एकामेकाच्या तोंडाक बघता. जर आमी तांकां आतां परत सांगलां जर एखाद्रे ह्या फुडल्या आठवड्यान जर लायट सारकी ओके जावन वतली जाल्यार ही तुमची गांवांतले सगळे लोक येवन लायट कट करतली. तुमकां कळोंक जाय न्हू लायट बाबा नसल्यार कितले हांगा हें जाता ती धांदल जाता ती. ताका लागून आमी आयज तांकां वॉर्निंग दिल्ली 8 दिसां भितर तुमी जर आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करूं ना जाल्यार आमी परत सगळे गांव मेळून येतल्यो आनी कांय तरी मगीर अन्नाधुंदी केली हे फुडें म्हणूंक जाय.